पर्या मतदारसंघातल्या माऊज पंचायतींतल्या कापोर्डे गांवांत फाटले 3 दीस जाले नळाक उदक ना. ऐन चवथीच्या वेळार गांवांतल्या लोकांक उदका विणे परब मनोवची पडली. गांवांत व्हडा प्रमाणात चवथ मनयतात देखून घरांत सणाच्या वेळार उदक नाशिल्ल्यान नळ सुकल्यात. ह्या वेळार घरांनी उदक नाशिल्ल्यान घरांतल्या बायलांचो पारो चडला. दनपार मेरेन नळाक उदक येवंक ना जाल्यार उदका पुरवण कार्यालयाचेर कोळसुली घेवन मोर्चा काडपाची शिटकावणी ह्या बायलांनी दिल्या. ह्या शिटकावणे उपरांत निमाणे कडेन गांवांत आयज टँकरान उदका पुरवण केली. ह्या वेळार 31 तारखेर घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून विजेच्या तारांचेर झाडां पडिल्ल्यान तारो तुटल्यात आनी हाचोच परिणाम म्हूण उदक पुरवण आडून उरला अशें कापडे वाठारांतल्या पंच वांगडी सयाजी सावंत हाणें सांगलां.